आनी शेगुणाचे देख घेवन देव बिरांतेन आनी वडिलांक गौरव दिवन जिवंक जाय आसची कृपा ह्या मिसा बलिदाना वेळार मागया. Iisus îmbrămasă, Triec de vacăsul gausă, Am certane votulea, curpedenia so, Uras pară ucar baurul ergandiu so, Disa Iisus îmbrămasă, Triec de vacăsul gausă, Am certane votulea, curpedenia so, Uras pară ucar baurul ergandiu so, Ika moda, kaltea kaza, Yazet papa săvă ektai zaya, Jezunawan betong ergam belidan, Dewi putra jini supol kerja, Isa Iisus îmbrămasă, Triec de vacăsul gausă, Am certane votulea, curpedenia so, Uras parul ucar baurul ergandiu so, Servis bărză, bandina gă, Waurarea so waur sărzatolonir for, Tace și wajiniek amcia nakai mor, Tos amce mor, ani dăivik sătă, Isa Iisus îmbrămasă, Triec de vacăsul gausă, Am certane votulea, curpedenia so, Uras pară ucar baurul ergandiu so. Iisus îmbrămasă, Triec de vacăsul gausă, Am certane votulea, curpedenia so, Uras parul ucar baurul ergandiu so. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या म्हणजे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वर तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सोवे आसो. आज आमी
आद्वेंतचो पयलो आयतार संभ्रमता आनी आयच्या दिसा आमी ह्या आद्वेंताच्या काळार रीद जावन संकेतीक रितीन आमी ह्या आद्वेंत काळाचो उक्तावण करतल्या आनी आतां येजाक बाप ह्या आद्वेंत रितीचेर आशिर्वाद घालतले. क्रिस्तेन्याचो काळ अर्थभरीत करूंक क्रिस्तेन्याचो रीद आदार युरोपांत आराम जाल्लो हो संप्रदाय आमकांय आत्मीक तयारेक फायद्याचो देखून आज हो रीद आमी पवित्र करया आनी ताचे तावन जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक प्रेरीत जावया. हो रीद 5व्या ताळयांनी विणून 4 वाती आटाप जाता आनी हो वाती क्रिस्तेन्याच्या 4 आयतारा सयतात. ह्या रीदच्या 4 वाती बरवसो मोग संतोष आनी शांतीचो गुर्त. रीदामध्ये 24 वेळ सांजेर 5वी वात धव्या रंगाची पेटोवच्या संप्रदाय आसा. ही वात जेजू सोडवणदार आमचे मदें जल्माला इम्मानुएल म्हणल्याचो गुर्त. रीदाचो 5वो रंग जिवाचे महत्व परगडता आनी देव जिवाचो धनी म्हणलें स्पश्ट करतात. तशेंच आमी भवार्थांत सदांच जिवाळासोंक उलो दितात. रीदाचो वृत्ताकार देव आल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत नातलो म्हणलें परगडता आनी ताच्या अमर जिवितांत आमी वांटेली जावंक जागयता. रीदाच्या 3 वाती जांबळी आनी एक गुलाबी क्रिस्त येण्याचो काळ संतोषान येवंक आसच्या सर्गीच्या रायाच्या जल्माक आमी तयारी जावंक उलो दितात. तर आतां याजक ह्या रीदाचेर बेसांव घालून पयली वात पेटयतना आमी आज सुरू करचो क्रिस्तेन्याचो काळ जेजूक आमच्या काळजांनी आनी कुटुंबांनी जल्मोवंक अवकाश जावं. सर्वेस्वर आमच्या देवा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता पासत आमी तुका दिनवासता. तो इमानुएल देव आमचे संगता, तो परजांचो बरवसो, तो आमचो शिकोणदार आनी तुजे तशी वाटवरची जाणवाय, तो सर्व राष्ट्रांचो सोडवणदार. सर्वेस्परा देवा, ह्या रीदाची आमी वाट जळयतना आमचे तुजो आशिर्वाद येवं. हो रीद आनी ताचो उजवाड क्रिस्तान आमकां बसयल्ल्या सोडवणेचो गुर्त जावं. अशें क्रिस्त आमचो सोमी आमकां मेळोवंक बेगीन येवं आनी गळाय करिना जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आयचे मीस अल्तापुगेंच्या वेदी सेवकांच्या सोडलटीच्या नीस अर्गा मीसांव दिवचे जावन आसा. आज तांचो दीस पात्रोणाचो दीस तांणी आचरण करता आसतना तांचे खातीर आमी मागोवंक उडास दवरया. आनी हे बलिदान फावत भेटोवचे खातीर आमच्या अस्कतका वळखून घेवन आमच्या पातकांचे दूख धरया. संगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजो गुण्या उसान सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
सोम्याका Kristaka Somiaka प्रार्थूया. सर पदवेदार देवा तुवें बसरलेल्या सुडवंदराक बऱ्या करण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळोंक वेचाक आमची काळजां सदांच जागी दवर आनी शेताच्या संगता सर्गींच्या राजान ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्वाचे एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनार. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. जुडा आनी जेरुसलेमा विशीं आमोसाच्या पुता इजायान देखलें दृश्य. अंतीम दिसांनी अशें घडटलें. सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जातलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उंच उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशी वाळोन येतलीं. जायत्यो पर्जा ताचेशी येवन म्हणटल्यो, येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आपल्यो वाटो आमकां शिकयतालो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलोवंक पावतल्या. कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतलें आनी जेरुसलेमातावन सर्वेस्पराचें उतर राष्ट्रा मदें तो न्याय करतलो आनी जायत्या पर्जांक न्हीद करूंक दितलो. ती आपल्यो तलवारी मोडोवन नांगर करतली आनी आपलें भालें मोडोवन कोयत्यो करतली. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तलवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलुया. देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार. सर्वेस्पराचे गरीब सोया म्हणटाना हांव संतोषलो. सर्वेस्पराचे गरीब सोया म्हणटाना हांव संतोषलो. यामी सर्वेस्पराचे गरीब अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो तो संतोष म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुसलेमा. तुज्या दरवट्यांचेर आसात आमची पावलां. तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पाय. सर्वेस्पराचे गरीब सोया म्हणटाना हांव संतोषलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबान बांदला आमच्या जेरुसलेम. थंयसर सोडून येतात कोळयो वय सर्वेस्पराच्यो कोळयो त्यो. सर्वेस्पराचे गरीब सोया म्हणटाना हांव संतोषलो. सगळ्या म्हज्या भाव भयणी आनी मित्रां पासून शांती तुका म्हणून हांव मागतां.
आंगा पिडार कर आसा देखून तुका वंदन जावं म्हणून हांव प्रार्थिता. सर्वेस्पराचे घरी वसोया म्हणटाना हांव संतोषलो. सर्वेस्पराचे घरी वसोया म्हणटाना हांव संतोषलो. पावलोन रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचें तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबर जायत आयली आनी दीस उदेंचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया आनी उजवाडाची झुजा कावचां नेसया. आमचे साल सामकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जाणांक सहजल्ले जावन आसूं. पोटारपण वा बेबदेपण, कामाचार वा भास्कळपण, झगडी वा मसर आमकां नाका. सुम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचे झुजा कावच कशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडा सोण सोडा. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुझी काकूळ तामकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्व तुमचे सोवे असो. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू आपल्या शिसांक अशें सांगी लागलो, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यान लोक खातलो आनी पियेतलो, लग्न जातलो आनी लग्न कर्ण दितलो. आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कड वाळून वससर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारी घडतलें. तेदवा शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतलें आनी एकल्याक सोडतलें. दांत्यार दोळोवंक बसलेल्या दोगी स्त्रिया मदलें एकल्याक व्हरतलें आनी एकल्याक सोडतलें. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेणांत. उगडास दवरा, सोर आमकास वेळार येतलो म्हणून गरसोदनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोंड नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. देवाचे उतर हे भवर्तच्या जिविता मुखांतर करी तयाराय करया आनी ससनाचे जिवीत आपणावया.
भावार्थ्याच्या जिविता मुखांतर करी तयाराय करया आणि ससनाचे जिवीत आपणाव्या. पयल्या सुवातेर आज सांजुआव बाकमन्स आपलो सांत जावन घेतले आमची आल्तार भुरगीं तांचे फेस्त संभ्रमत आसतना तांकां सर्वांक बरें कृपेन भरलेलें फेस्त मागता. परीक्षेंत उंचल्यांक जोडचो एक विद्यार्थी आपणे त्या क्लासींत शिकलें हर एक संगत बरें करून शिकता आनी परीक्षेक तयार करता. एका बऱ्या हुद्द्याच्या इंटरव्यूक वेतालो एक व्यक्ती त्या इंटरव्यूंत येवंक सादी आसची सर्व सवालां ताची जापी सोदून काडन तें शिकता आनी त्या एका इंटरव्यूक वेता. तशेंच पयनाक वेसो एक व्यक्ती आपल्या पयण्याचे एक नक्षे तयार करता आनी उपरांत ताका कितें सगळी वस्त गरज आसा ती घेता आनी पयनाक वेता. एक लग्न जावचो व्यक्ती साबार वर्सांची म्हयन्यांची आनी वरांची तयारी करता आनी लग्न बेस चडूंक फुडें सरता. एक याजक वा धर्मीक जावंक फुडें सकतो व्यक्ती साबार वर्सांची तरबेत घेवन आखरेक आपणाकच तयार करून तो बेस जोडूंक जाय असलें सगळें करता आनी तें तयाराय जाल्लेंच तो बेस जोडटा. पळय आज आमचे हांगासर आल्तार भुरगे आसात. साबार दीस तांणी त्या वेदीची सेवा करचे म्हणून मौन केल्लें आनी आज तांच्या फेस्त मारिफात थोडी नव्यान भरती जाल्ल्यांक नव्यान आज आमी घेता कित्याक साबार दिसांची तयारी तांणी केल्या आनी तांणी ह्या वर्दीक वा ह्या जमत एक तांणी आनी हजार जावेत आनी वेदीची सेवा करयेत म्हणलें आमकां भोगला देखून तांणी आज साबार दिसांची तयारी केल्ले वरवीं आज त्या ह्या मेळांत ती नव्यान भरती जातात म्हळ्यार ऑफिशियली ती दाखले जातात. कित्याक आज आमी हांगासर मिसाक आयली. ह्या मिसाक येवच्या फुडें साबार वरांची मिनटाची तयारी करून आमी हांगासर आयल्या. खंडी जावन कोणी हांगा अशेंच उठोन न्हिदुल्लें उठोन कोणी येवंक नात. सगळ्यांनी एक वेळ एक 15 मिनटां कोणी तयारी करून आयल्यात खंडीत जावन. देखून म्हाका न्हू ह्या संवसारांत जर आमकां बरें करून गोंधळ नासतना हर एक संगती यशस्वी रितीन जायचे तर आमकां साबार दिसांची मिनटाची वरांची तयारी गरज आसा. तर सर्गीचे राज जोडच्याक ते निरंतरी जिवीत जोडच्याक आमी कितल्या वर्त्या मापान तयारी करची गरज आसतली. आयची वचपा आमकां क्रिस्ताच्या येण्याक आमच्या सोडवणेक आनी निरंतर जिविताक गंभीरायेन तयारी करच्याक आमकां आपोवणें दिता. आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयलें जाल्यार थंयसर इसाया प्रवादी अंत काळार सोम्याचें येणें जातना संवसारांत विचित्र संगती घडटली आनी समाधान वस्ती करतले आनी ह्या समाधानांत आमी वांटली जायचे तर देवाचे उपदेशा प्रमाणे आनी ताणें शिकयल्या त्या वाटे प्रमाणे आमी जियेल्यार मात्र आमकां हे तशें आपोवणें मेळटलें म्हणलें शिकयता. तर आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावलो क्रिस्ताचे दुसऱ्या येण्या विशीं उलयता आनी ताका कशें आमी तयारी करयत ह्या विशयांत थंयसर उलयता. आनी थंयसर तो म्हणटा रात खबर जायत आयली आनी दीस उजवाडसो जालो. काळोखांतल्या कामाक आमी पाट करया म्हळ्यार सैतानाच्या वंदवण्याक आमी पाट करया आनी उजवाडाकचे कवच म्हळ्यार क्रिस्ताकच आमी नेशया म्हळ्यार क्रिस्ताच्या वाटांनी चलोवंक आज थंयसर सांत पावलो आमकां आपोवणें दिता. आयची सुवार्त आमी पळयलें जाल्यार मनशा पोतू महिमे भरीत जावन दुसरे फावटी येतलो आनी आम्हा सर्वांची जडती करतलो म्हणल्यार आमचे भावार्थाचें सत हांगासर उगडापे जाता. थंयसर मनशा पोतू येतलो म्हणलें खरें जावन सांगता तरी तो केदार येता म्हणलें ते देवा बापाक शिवाय हेर कोणाकय कळीत ना. त्या देखून हर एक वेळार हर एक दीस आमी तयार आसय जाय म्हणलें लिसांव शिकोवच्याक जेजू आमकां नोयेच्या पुर्तुगाला विशयांत तशेंच सोराच्या येण्या विशयांत एका त्या रुपकाद्वारे आमकां शिकयता. आयची सुवातेची नियाळ आमी 5 हंतांनी करया. पयलें जावन मासवो सुकोवचो नाका वा दोणी सोडची नाका. फकत नोये नितीवंत मनीस आनी ताचे कुटुंब थंयसर बचाव जाले कित्याक
ती सर्व त्या आर्का भितर वा दोणी भितर रिगल्ली. उरली सर्व आखेर म्हणसर देवाक विसरून आपणाकी विसरून थंयसर संवसारी विसरून ती संवसारी जाल्ली आनी मस्तेन जियेताली जाल्ल्यान आवरांत बुडोवन थंयसर मरतात. देवा बापाक आम्हा सर्वांची सोडवण वा आमी सर्वांनी बाचाव जायचे म्हणे आशा आसा. त्या देखून तो आमकां सर्वांक आपयता पूण तो विसवण करूंक आमकां सोडटा. ताचें उतर आयकून जिवीत सोडच्याक वा ताचें उतर आयकनासतना जिवीत होगडावंक ते आमकां सोडलां. देखून नोए आर्क बांदता आसतना थंयसर पावस नातलो पूण थंयसर साबार जाणांनी हें पळयलें तर तांकां पिशेपण तशें भोगलें. कोणेंय सवाल केलें ना. जर सवाल केल्लें जाल्यार थोड्यांक ताची जावप आयकून पिशेपण भोगलें कोणा. पळय म्हाका न्हू देव आम्हा सर्वांक सोडोवंक येता. देवान आमकां सोडवण्याची वाट येदोळूस दाखयल्या पूण ती स्विकार करणे नासतना जियेल्यार आमी एक दीस दूख पावतल्या म्हणलें खंडीत. दुसऱ्यान तयार रावचें. पुर्तुगालेच्या फुडें नोए मस्त दिसाची तयाराई करता. थंयसर तो आर्क बांदशांत त्या बिजी आसता आनी थंयसर तो बिजी रावले वरवीं उपरांत आवड येता आसतना तें ताची कश्ट वावट उपकाराक पडटा. तो तयार आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय वरांक तो भियेलो ना. नोयेन पुर्तुगालाक तयार केल्ले बरी आमी जेजूच्या येण्याक तयाराई करूंक आसा. जर आमी अर्थबरीत रितीन तयाराई करना तर आमी नेतालांचे फेस्त संभ्रमशांत कांय अर्थ ना. त्या देखून आमी अंतस्करणाची आनी आत्म्याची तयाराई करया आनी उपरांत इल्लीशी बायली तयाराई करूंक प्रयत्न करया. नोए शांत आसलो कित्याक तो मानसीक आनी दैहीक रितीन तयार आसलो. तयाराय आमकां कळीत आसा सर्व अनवरांतले मात्र न्हय आमकां वत्तडांतले निवारता. ते देखून आमी हर एक रितीन बऱ्या रितीन तयाराई केलें जाल्यार आमकां तें ओत्तड मस्त उणो आसता. तिसऱ्यान देव राखून व्हरता. नोयेन देवाचे आदेश आनी उपादेश पाळले. देवान ताका राखून व्हेलें. केदळा म्हणसर आमी देवाची संगी आसता. देवाचे उतर पाळटा. देवाच्या आदेशा प्रमाणे चलता. आमी खंयच्याय अनवरांक भिवची गरज ना. आमी आमचो भवर्त खरेपणी जियेता. तेदळा देव आमकां खंडीत जावन राखता. इतलो व्हडलो आवर थंय आयलो जाल्यार थंयचे आर्क उपयता तें फकत रुकाडान बांदले वरवीं न्हय बागार तें विश्वासान देवाच्या विश्वासान बांदलें. देखून जर आमकां देवाचे वयर विश्वास आसा पातेणी आसा तो आमकां खंयच्याय अनवरांत बुडोवंक सोडिना म्हणलें हांगासर तो उगडापे करता. चवथें जावन सोरांचें येणें. आमकां कळीत आसा आमी जोडटना वा पुंजोवंक सुरू करतना आमी सोरा विशयांत वा जागृते विशयांत चिंतना. केदळ आमचे लागीं पयशे आसात आस्त बदीक आसा तेदळ आमी जागृतकाये विशयान चिंता. कित्याक सोर आमकां कळीत असले घडये येना. आमकां कळीत नातल्या त्या घडये येता आनी सगळें नागयता. देखून आमी जागृतकायेन हर एक संगती जोगासण दवरूंक आशेता. जागृत असलो मनीस जर सोर आयलो ते कळीत जाल्यार तो आपणाचे जीव दिवन आपणाचे सगळे आस्त बदीक राखता. जर आमचे थंय भवार्थ म्हणली आस्त बदीक वा दिर्वे आसा तर खंडीत जावन ते वर्त्या जागृतकायेन सांबाळची जबाबदारी आमची. कित्याक सैतान म्हणलो सोर आमची भवार्थ येतावन आमी पयस सरच्याक हर एक तेंते सावा मारिफात आमचे भवार्थाचे जिणे येतावन तो सोरपणान आमकां पातकांत बुडाशे करतलो. त्या देखून आमी हर एका वेळार त्यास देवाक पातयेवन तयार आसून आमची जिणी त्या देवाच्या उपदेशा प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करूंक आसा. पांचवे जावन मनशापुताचें येणें. थंयसर मनशापुताच्या येण्या वेळार अशेंच घडतलें म्हणलें आयचें पवित्र पुस्तक सांगता. शेतांत दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतलें आनी एकल्याक सोडतलें. दवळून बसलेल्या दोगां स्त्रियां मदले एकल्याक व्हरतलें आनी एकल्याक सोडतलें. हांगासर दोगां जाणां विशयांत उल्लेख केला. कित्याक एकल्याक सोडतले एकल्याक धरतले वा एकल्याक व्हरतले म्हणटा.
पळय जेजूच्या येण्या वेळार एका कुटुंबांत आसच्यांक एका समाजांत आसच्यांक एका कामा तळार आसच्यांक एका जबाबदारेंत आसच्यांक जो कोण भवार्था मुखांतर जियेता ताका जिवीत लभतले आनी जो कोण भवार्था विणे जियेता ताका ससनाक मरण मेळटलें म्हळें ह्या मुखांतर आमकां तेळसितना भवार्था मुखांतर आमचें जिवीत जियेवया आनी ससनीक जिवीत आमी जोडया भवार्थ तिरस्कार करूंक आमी प्रयत्न करचे नाका तर मोगाचे न्हू भवार्थाच्या जिविता मुखांतर खरी तयार ऐकन ससनाचे जिवीत आपणावच्याक जाय आसची थोडी हातेराज हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेतां पयले जावन हर एक आयतारा मिसाक वचया आनी भक्तीपणान आमी वांटो घेवया दुसऱ्यान दिसाक एक पावटीपणी हेरांच्या बरेपणा खातीर सादें मागणें जावन अशें नामान मरये 3 नामान मरये हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी म्हणूंक प्रयत्न करया तिसरे जावन मिसाक उपरांत आमी एक 5 मिनटां म्हणसर हांगासर ह्या इगर्जेच्या वाठारांत रावन एकामेका मेळया आनी एकामेकाक वळख करया सो ते जावन मिसाक येताना वा मागणें करतना वा पवित्र पुस्तक वाचता आसतना अब्बा अय्यो म्हूण जड आयन करचें नाका पूण मोगान तें करच्याक प्रयत्न करया आमच्या भुरग्यांक 5वें जावन आमच्या भुरग्यांक इगर्जेच्या वाठारांत चड वेळ रावच्याक आनी आसच्याक आमी उत्तेजन दिवया आखरेचे जावन म्हयन्याक एक पावटीपणी खुमसार जावया आनी पवित्रपणी सोम्याच्या दिसाक तयारी करया तर मोगाचे न्हू ह्या सर्वांक जाय आशिल्ली कृपा त्याच सोम्या लागीं आमी मागून घेवया उबे रावया आमच्या भावार्थी उसारणी आमी करया सतमंता देवाक Amen. सर्वांनी तांची बसका घेवची वेदी सेवकांच्या मेळांत रिगोवंक ह्या वर्सा नवी जावन वेदी सेवा करूंक मुखार आयिल्ल्या भुरग्यांनी मात्र उबी रावचें आनी तुमची खुशी सांगची वेदी सेवा करूंक आशेतेल्या म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो तुमी आदर्श वेदी सेवक जाय तर दिसभरच्या पवित्र बलिदानांत वांटेली जावन उर्बेस्त आनी सुटसुडीत जावंक जाय शिकपांत हुशार उलोवण्यान नाजूक साल समकणेन देखी बरीत आनी देव मंदिरांत भक्ती बरीत जावन तुमी जियोंक जाय तुमचो शेरोती सांज सुवां भक्त मनसाची जिणी तुमचें तें परजळू आनी देवान तुमचें तें आराम केल्लें काम तोच देव शाबितायेन संपूर्णायक हाडूं देखून वेदी सेवक जावंक तुमचे खुशी उसारून सांगात भुरग्यांनो जेजू मुखार ह्या विधी लागीं कित्याक तुमी उबे आसात तर ह्या मेळाचे कायदे आनी रेगरो पाळूंक तुमी खुशी व्हरतात तुमची उर्बा आनी मौन पळोवन हांव संतोश पावता तर वेदी सेवक जावन पवित्र सभेची सेवा करूंक तुमचें समर्पण करात सर वेदी सेवकांनी आतां उबें रावचें आनी सकट सांगता समर्पण करचें म्हज्या नंतर तुमी म्हणचें मोगाळ बापा तुज्या वर्त्या मोगान तुवें आमकां तुज्या वेदीचें सेवेक जावन विंचलाय ह्या तुज्या विंचवणेक आमी संपूर्ण रितीन
खाल जाता आनी ह्या भागी दिसा आमकांच आमी संपूर्ण थरान तुका समर्पिता. सांज बक मनसा निष्कल्पणाच्या लिली फुलां तुका आमचो शेरोती म्हणून स्विकार करता आनी तुजी देखी बरी जिणी आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरता. तुज्या ससायेन उर्बेस्त आनी गुणेस्त वेदी सेवक जावन जिवंक तुजो पोटलाव केला जेजूचो आमी खरेपणी पाटलाव करूंक आमकां प्रेरण लाभय म्हणून मागता. आमेन. तुमचे समर्पण दिसपट्टें जियोंक देव तुमकां आदार दिव म्हूण प्रार्थुया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा सांजो बक मनसान आपली जिणी नेमतेपणान आनी भक्तीपणान तुजी सेवा साखरी करूंक करशिली. ह्या ताचे देखीचो पटलाव करूंक ह्या तुज्या भुरग्यांक कृपा दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. उबे रावया. आमच्या भावार्थाची आमची मागणी सर्गींच्या बापा मुखार उबारया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगळा बापा पोई सभे सोलोनवरच्या मुखेल्यांनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मोगान पेटोवन ताच्या दुसऱ्या येण्याक आनी जल्मा दिसाक करी तयारी करीशे आनी हेरांक प्रेरण दिशे तुझ्या बसावांनी बोरमन मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांकां लाभलो अधिकार स्वाताक मात वापरिनासतना देशाच्या आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर गळसून तांचे थंय बरी मत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सौपिडेस भाव भयणीक आनी बरी चिकित्सा लागूंक लागशिल्ल्या मनशा तावन बरी जतन फावो कर. बेगीनच बरी भलायकी जोडूंक फावो जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. युवजना भुरग्यांक आनी प्रायवंताक तूं राख आनी सांबाळ. तांच्या आध्यात्मीक तशेंच लौकीक जिणेंत बऱ्या तयारेचो महत्व समजोवन फावो त्या प्रमाणे जिवीत रुपीत करूंक आशिर्वादांनी बोरमून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. येवंकरिस्ताच्या मेजाबावारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या पुताच्या येण्याक खरेपणांनी तयाराय करून सर्गींच्या राजाक लागती जाल्ली जिणी बांदून हाडूंक आमची काळजां मनां उगड म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या बापा सांजुआं बर्कमन्स आमच्या पाट्रन सांटाचे पेस्ताचरण करच्या आईच्या दिसा ताचे सिस्टीचे बागयेनपणाचे आनी निस्कलपणाची देख आमी घेवन तुज्या पुता जेजूची लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक तूं आमकां कृपा दिव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या खासगी इराद्यां खातीर आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागया. सर्गींच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा आमची तुजी भुरग्यांची मागणी तुजे मुखार आमी हाडल्यांत ती तूं स्विकार कर आनी आमकां सर्वांक तुज्या कृपे देण्यानी बोर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वस्तांचे बाबा ओपनिता तुका उड्या वायरा सवे आमकां समर्पिता. सर्वस्तांचे बाबा ओपनिता तुका उड्या वायना सवे आमकां समर्पिता. स्वीकार
स्वीकार स्वीकार कर बापा स्वीकार कर मोगाळ भुरग्यांक तुझ्या दये तू स्वीकार कर तुझे तांदूळ मांडटा आमकां जर कुळपेची वाळो दीस जर आमचे सासरी जिविताची तुझे तांदूळ मांडटा आमकां जर कुळपेची वाळो दीस जर आमचे सासरीक जिविताची स्वीकार कर बापा स्वीकार कर मोगाळ भुरग्यांक तुझ्या दये तू स्वीकार कर स्वीकार कर बापा स्वीकार कर मोगाळ भुरग्यांक तुझ्या दये तू स्वीकार कर Krista turi जसो बदल दिदार तशीच जिणी आमची बदल मन पराता उंडोवान क्रिस्ता तुरी जसो बदल दिदार तशीच जिणी आमची बदल मन पराता स्वीकार कर बापा स्वीकार कर मोगाळ भुरग्यांक तुझ्या दये तू स्वीकार कर म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेधर आदावपाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात सर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता ती तूं दयेन मानून घे तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमीच करूंक पावता तशें तांचे स्वरी ससनाची सोडवण जोडूंक आमी पावा शंकर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वे स्वर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया
सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व कडेन सर्वांत जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तूं किरकोळ मनशापण घेवन पयले पटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्वेलें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धैर्य धरून आमी आतां आशेतांव तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती सर्गीच्या सर दाळबारां सांगाता तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गाने संसार बोलला तुझ्या वैभवा उसगी तुका जयचे उसगी तुका जयचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जयचे उसगी तुका जयचे उसगी तुका जयचे. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना एक हाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी खरराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे आमी समर्पणा तुझे पुरे जीवन आमी परगटा तुझ्या सोम्या जेजू आमी बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणे उडास करता वो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगात सेवतले आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचे विस्तारले जे पवित्र सभेस उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगयोन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची खाकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक जे परसळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाच्या माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदुता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू उतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन संगता मेळोन म्हणया आमच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राज आमकां येईल तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक पुशिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोबर शानत केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ते पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकपडान सांबाळ तूं जिये तें राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं माया मोगासन एकवट सगूर जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुळकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुळकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक वेताव ती आमचे जडती आनी ख्यास्त हाडेन जावं पूण जे काकुळटीन आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिवं पळया जेजू क्रिस्तावाची शेळी आमचें पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपयली आमी ती सर्व सुभागी सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका कळना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जिविताची जरी सशी आमिया नामनातली ही भूक नांगदो आमिया दुडून आसतना विकते फरीक नासता सस्ताच्या कानातल्याने आमिया Jesuci vitaso udo takaseuci bukeuci na tacerega keres pima sosrak ditaji upram amaci vitace zeri seshi amia tabanatli hibu tanbado amia durunastana vibegyo farikadasta biye
संस्नापाच्या कानाक लाले आमी या Jizum diuce uda piuci che nasti tane ucina tanci bita sasnik jieci watili zerumania amajivitace zări zăci amia tabanatli ibu tanpa do amia dulu nastana vitegiu falikir nasta piye sasna parca kanak lale Amia. काळजांत आसच्या स्वादीक जेजू तुका जावं अर्गां दिता आयचो सोबीत दीस फावो कर ह्या घडये मनसर राखून वेल्ल्याक तुका जावं महिमा मान होगलाप ससनाच्या ससनाक आज आमी वेदी सेवाक तुका प्रत्येक रितीन अर्गां दिवंक आशेता सांज जुवांक बक मनसाक आमचो पात्रोन जावन कर ताचे देगीन आमी आंजा बरी तुज्या वेदी बोवारी सेवा करचें भाग फावो कर आयच्या दिसा आमचें फेस्त संभ्रमचें भाग फावो केल्ल्याक मोगाळा इश्टा जेजू आयच्या दिसा संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटून आमचे पासून मागिल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार बापा पासून तुजो उपकार बावरतना जेजू तांकां तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी भर आनी तांचे मिसांव आमच्या फिरगजीन फळां बरीत कर आमी अर्गां दिता मोगाळ आनी उर्बेस्त रितीन तुजी वेदीची सेवा करूंक आमकां तरबेत दिवच्याक तुवें आमकां फावो केल्ल्या बाप विवियन बाप रॉन्सन आनी मानेस ऑजवर्ल्डा पासून तांचे तुजी मोगाची दिश्ट घाल आनी तांणी करच्या तांच्या हर एका मिसावान जीक आपणाव तुज्या कृपेन भर आम्हा सर्वांक हांगासर एकठांयल्या जेजू आमी एकामेकाक तुज्या मोगाच्या उपादेशा प्रमाणे जिणी रुपीत करूंक आमकां आदार दी तुजेर पातयेवन जियोनच्यांक आमकां चडवणेचो बरवसो दिल्ल्या जेजू अर्गां तुका होगलाप तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ससनाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बाळतेल्या देण्यांक लोभ दिवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगळ्यांक मेळो म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं.
आज अद्वेंताचो पयलो आयतार तशेंच लितूजी वर्साचो पयलो आयतार भक्तीपणान माग ज्ञान आनी उल्हासान मुखल्या 4 हप्त्यांनी जेजूच्या जल्मा फेस्त नातालां फेस्ताक तयार करया. नित्या धर्मायेच्या पायनलाचे बॅकग्राऊंड नव्यान सजयला आनी सगळो खर्च दान दिला श्रीमान मेल्विन मॉडल्स आनी ताच्या कुटुंबांक खंय बट्टल तिसरो वाडो हांकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचे देवाचे विस्नार आशिर्वाद मागता. 30 तारीखेर बुधवारा दीस सा आंध्रू आपोस्तलाचें फेस्त जनवरीच्या 2023 2023 जनवरीच्या 9 तारखेर 10व्या क्लासच्या भुरग्यांक क्रिस्मस सक्रमंत मेळटलो जाल्यार क्रिस्मसची दोतोर 20 आनी 8 तारखेर परवान तावन डिसेंबराच्या 4 तारीख म्हणसर सदांय आसतली. ती भोव मुटवे थोड्याच दिसांची केल्या त्या देखून कोणेच ती चुकोवन वचो. वेळाचो विवर जावन आसा सांजेर 4:30 वरां जावन सांजेर 6 वरां पर्यंत. नातालां फेस्ताक तयार जावन नोव्हेंबराच्या 20 आनी 6 20 आनी 7 सकाळीं 9:30 तावन 5 वरां म्हणसर म्हणजे आसता. वायट हावस मांडून हाडटा ती रेतीर. वायट हावस सायकायट्रीक नर्सींग होम हांगासर चलतली. च्या आनी जेवणाची वेवस्था आसतली. प्रवेश धर्मार्थ सडीत विवर नोटीस बोर्ड पळया. माध्यमांनी सभा जाणांची नांवां एलिसावान लिस्टेन नान म्हणले खबर पासार ते आसात आनी बेंदुरांत 435 नांवां डिलीट जाल्यात म्हूण आमी येदोळ समजल्या प्रकार कळटा. त्या देखून तुमची नांवां आसात की ना म्हूण दया करून पळोवंक प्रयत्न करा. 20 तारखेर आसले डिसेंबराच्या 3 आनी 4 तारखेर सकाळीं 10 तावन 5 वरां पर्यंत अवकाश आसा. आमच्या त्या हरिएका एलिसावाच्या बुथान वोटींग बुथा कडेन गेल्यार थंय जण आसतले. गेले त्या हप्त्यान गेल्ल्यांक थोडे कडेन नातले खबर मेळ्ळी. ह्या विशयांत संबंद जाल्ल्यांनी DC कडेन उलोवन हें तशें जायना अशें पळोवंक प्रयत्न केला. नातालां फेस्त संभ्रमच्याक मस्तू खर्च आसा. ह्या बाबतींत 300 रुपया दिवन मुर्दोम रावच्याक तुमचे लागीं आमी विनंती करता. नव्या फिरगस गवळीक परिशदेची जमात डिसेंबराच्या 18 तारखेर आयतारा 8 वरांच्या मिसा उपरांत चलतली. सर्व संध्यांनी हाजर जावचें. 8 वरांच्या मिसा उपरांत न्हय 6:45 मिसा उपरांत हांवें करेक्ट केल्लें. परतेक तांणी सूख बरयल्या. फिरगजेच्या अधिकृत मीस 6:45 त्या मिसा उपरांत गवळीक परिशदेची जमात चलतली. कालच्या दिसा शेनवारा 5 वरांच्या मिसा वेळार आज वेदी सेवकांनी आपल्या पात्रोन सांबक मनशाचें फेस्त संभ्रमलें. सर्व वेदी सेवकांक हांव कृपे बरीत फेस्त मागतां. तांची सेवा मानून घेवन तांकां आशिर्वादांनी बरो म्हूण आमी सुमेस्त मागया. तांकां तरबेत करचो मानेस तांचो एनिमेटर ऑजोल फेर्नांडीस आनी तांचो सा डिरेक्टर फादर विवियन तांकां तांच्या वावराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज तुमी चिंतूंक पुरो चड वेळ जालो म्हणून जावं ना. 6 जावन 2 मिनटां जालीं आनी एक 3-4 मिनटांनी मिस काबार जाता. तितलो वेळ आमच्या ल्हान भुरग्यांक तुमी दिवयेत कित्याक आज तांचें फेस्त. आनी एक प्रमुख कारण आसा. तुमी चड मागोवंक आनी तांकां उत्तेजीत करूंक आनी तशेंच तांचे खातीरलो वेळ दिवंक. कित्याक सांगा पळया. फिरगजेचे ल्हान भुरगीं तीं वेदी सेवक आसल्या सर सोडालिटी पैकी ल्हान पण फिरगजेची अति मालगडी काले सोडालिटी संघ वेदी सेवकांचो संघ फिरगज स्थापन जाल्ल्याच थोड्याच दिसांनी आरंभ जाल्लो. आमच्या पयल्या विगार देवाचो सेवक मॉन्सिंजर मास्करेंड्सान आरंभ केल्लो आनी थोड्याच दिसांनी ताका अधिकृत परवानगी मेळ्ळी. देखून तांकांय तांची सोडालिटी ह्या वेदी संघ आरंभ जावन फिरगजेक जावचे बरीत 108 इयर्स जातात. देखून भोव मालगडी संघ संवसो मालगडो संघ संवसो हो जावन आसा. देखून तुमी इल्लें चड एटेन्शन तांकां दिवचें. आज ते बरे मुग्ध दिसतात. तुमी जायतीं वेदी सेवक आशिल्ल्या जावंक पुरो. थोड्या तेंपान कितें जाता म्हूण तुमच्या जिणेंत या तुमच्या युवा जाणात तशें जायना अशें तांणी थंयच मुग्धपण तांचें तें आसोवंक आनी तें उर्बा आसोवंक तुमी मागा जाय प्रयत्न करीत जाय. MCC बँक आपलो पोस्ट सेंच्युरी सिल्वर जुबली आज संजेर मिलार तांचे कार्यक्रम चलता.
मिलार इगर्जेन मीस 3:45 वरार आनी तशेंच 5:45 वरार कॉलेजच्या ग्राउंडार वेदी कार्य सांजे पुणशेत मोडीपू हाचे वार्षिक फेस्त डिसेंबर 2, 3 आनी 4 तारखेर शुक्रार शनिवार आनी आयतार आसतलें सर्तीक विवर नोटीस बोर्ड पळया पंपय मायाचें पुणशेत उर्वा हाचे वार्षिक फेस्त डिसेंबराचे 11 तारखेर आयतारा दीस 5:30 वरांच्या फेस्त मीस ताचे उपरांत पुरुषां सवें ते संभ्रमतात तुमकां सर्वांक मोगाचें आपोवणें आसा फेस्ताचें नोवें डिसेंबराचे 2 तारखेर तान प्रारंभ जाता सर्तीक विवर नोटीस बोर्ड पळया फ्राद साहेब खोर्डेल कुलशेखर हे फेस्त डिसेंबराचे 11 तारखेर त्याच दीस आयतारा 5:30 वरांचेर फेस्त मीस सवें संभ्रमतात ह्या फेस्ताचें नोवेना डिसेंबर 2 तारखेर प्रारंभ जातात कॅथोलीक सभा बेंदोर वोटर ID आनी आधार लिंकिंग ह्या आनी वोटाच्या लिस्टीन तुमचें नांव आसा वा ना पळोवच्याक शिबीर मांडून हाडटा फाल्यां म्हणजे आयतारा फाल्यां सकाळीं 9 तावन 1 वर म्हणसर आसतलें तसो फायदो जोडूंक प्रयत्न करा एलिसा पुतांनी स्वयंसेवक आसतले तुमचें नांव ना तर नव्यान घडसूंक आदार जातलें आदल्या आयतारा समज जाल्ली खाणेक 64,190 रुपीज तुमच्या उदार मनाक देव बरें करूं उबे रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा आता आर्लो कवयर आशिर्वाद आसतले जाच्या उपरांत नव्यान भरती जाल्ल्या 18 जाणांक आमी आर्लो घालून ह्या मेळांत भरती करतल्या सर्वेस्पोर तुमचे सवा आसूं प्रार्थुया येसुमे जेजू क्रिस्ता मनशा कुडाच्या सोडून दरा तुज्या मोगा पासून आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या बगेवन आंकवार मुरयेच्या मोगा पासून हे तुजी भुरगीं व्हडा भक्तीन ही बेंतीन घालतलीं तुज्या उजव्या हातान ती पवित्र कर आनी तशें तिच्या विनंतीन कोड्या दुस्मानांतल्यान बचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कृपेन तें तीर रावून दी तुजे ते रास करताय ससनाच्या ससनाक कीर्ती बोधा altar burgia bota zuau patronancha entuso orto sergi vinati kar Jesu lagi patlau tuzo Kurubokta Kurpazumbi Patron Santa Patlau tuzo Kurubokta Kurpazumbi Patron Santa Devan tuka visul karlo burge prayer templant harlo ninto gunes botin wadlo altaraso burwo zalo patlaw tuso kurubokta Kurpazumbi Patron Santa Patlau tuzo Kurubokta Kurpazumbi Patron Santa
दिवोंता altar burgia Bota zua patronamcha Entuzo orto segi Vinapika Jizulani Mughal puta sowe Akwar mori आशीर्वाद दिवाका San Sebastião, Ama pessoa